हांगा आमी जून म्हटल्यार एक्सटेंशन ती सोंपलेली मदीं तेन्ना जून म्हटल्यार ही जून 30 तारीख म्हटल्यार हे आमच्या वॉटर सप्लाय वर्क डिविजनाक सब डिविजनाक ही लोकां खातीर आसा आनी आमकां जवळ जवळ एप्लिकेशन आयिल्लीं 3819 आनी आमी 2577 केसीस सेटल जाल्ले आसा तितूंतल्यान आमकां 5,90,00,000 रुपया आयिल्ले आसा. तेणें बरोवंक ना म्हणून तेंचे डिस्कनेक्ट केलेलें आसा ना ना डिस्कनेक्ट अजून आमी कोणाक तशें केलें ना सगळे येवन भरता आनी समज आतां आमगेली जून म्हटल्यार ही स्कीम आसा जून 30 तारीख म्हटल्यार जून 30 तारीख म्हटल्यार लोकांनी ह्या स्किमीचो लाभ घेतलो ना जाल्यार मागीर ते पयशे भरचे पडटले सगळे ओके फाटलो एरियस कितलो आसा एक्सटेंशन आनी फुडें आसचें ना ना फुडें एक्सटेंशन आमी पळयतले चडश्यो केसी समज सेटल जाल्यो जाल्यार एक्सटेंशन करपाची गरज ना पेंडींग एप्लिकेशन पेंडींग एप्लिकेशन चड उरली जाल्यार आमी परतून एक्सटेंशन आनी 1 म्हयन्याचें दितले आतां डिस्कशन करता म्हाज्या ऑफिसर हाडे डिस्कशन करता तेजें फायनल जातलें एक्सटेंशन दिवपाचें काय ना तें आतां एप्लाय करून पेंडींग एप्लिकेशन म्हणजे येयलें एप्लिकेशन पण अजून प्रोसेस जावन अशी कितली आहा आतां आतां आंकडो जर म्हणजे कितें आसा आतां सांगलें मरे हांवें 3,819 ही लोकांची केसी आयल्यो ही ज्यो सेटल जाल्यो म्हणजे वन टायम सेटलमेंट लोकांक फायदो जालो 2,577 आतां उरलेले बॅलन्स ज्यो उरल्या जी त्या लोकांक आमी म्हणजे लोकांनी येवपा न्ही ते पेमेंट करतले ते रोखडेच तें जाता पेमेंट करतना स्टार्ट जाता जे स्लॅब दिल्लो आसा आमी 80%, 60% असो स्लॅब दिल्लो आसा पयलो पेमेंट इन्स्टॉलमेंट तेणी दिलो जाल्यार तेन्नाच्यान तेका ती स्कीम लागू ओके जो पर्यंत तो येयना तो पर्यंत तेका ती स्किमीचो बेनिफीट मेळची ना न्ही आनी फाल्यां ती स्कीम सोंपली दीस सोंपले मागीर ताका फूल भरचें पडटलें पळय मागीर ते फूल भरचे पडटले ते पार्टी. So how is the road condition? Are we prepared for the rainy season आता रोड खंयचे नॅशनल हायवे स्टेट हायवे नॅशनल हायवे कितें आहा आमी बेगींतल्या बेगीत लोकां खातीर उक्त करपाचो आमचो प्रयत्न आसा जे करसवाडा टू वेर्ना मागीर फुडें तुगेलो वेस्टर्न बायपास तसोच मागीर लोटले बायपास जो लोटले टू वेर्ना मिसींग लिंक वेस्टर्न बायपास हो तुगेलो वेर्ना टू तुगेले पत्रादेवी हे लोकां खातीर आमी बेगींतल्या बेगीत उक्त करपाचें आमचें काम चालू आसा आनी ते कॉन्ट्रॅक्टर आतां मेन कॉन्ट्रॅक्टर म्हणटा तो दिलीप बिल्डकॉन आनी अमीर राव तांकां आमी प्रत्येक म्हयन्याक रिव्यू मिटींग घेता आनी त्या प्रमाणे आमी आतां 19 डिसेंबराक हो सगळो रोड कंप्लीट जातलो टोटली जो जुवारी दोनी ब्रीज आसा जे 4 पदरी आनी 8 पदरी दोनी ब्रीज मेळून 8 पदरी 8 लेन जे आसा तितूंतलो एक ब्रीज जो आसा तो बेगींतल्या बेगीत करपाचो आमचो प्रयत्न आसा पूण आमी डिसेंबर म्हटल्यार हें रस्त्याचें काम कंप्लीट करतले कित्याक काम वाडत आसा लोकांचो जमनीचोय विशय आशिल्लो तोय सोडटा तेतूंत भितर कामाचें सर्वीस रोड आनी लोकांची मागणी येता त्या कन्सर्न जे MLA आसा तेंची मागणी येता सर्वीस रोड बरें जावचें आनी वाडोवचें ते प्रमाणे जसो जसो लाग एवेलेबल जाता आनी त्या प्रमाणे हें वाडटा फ्लायओवर सुद्दां आमी एक्स्ट्रा वाडिल्ले आसा आतां पर्वरीचो जो एलिवेटेड ब्रीज आसा फ्रॉम गिरी टू पर्वरी अटल सेतू हो ब्रीज जो आसा हो सँक्शन जाल्लो टेंडर जाल्लें ME रावा मेळ्ळें मागीर काही कारणां खातीर जी हायट आसा ती 5.5 मिटरां साकून 7 मिटर करपाची ही लोकांची विलेजरांची मागणी आसा पर्वरींच्या हें आमी परतून ड्रॉईंग प्रोजेक्ट रिपोर्ट मिनिस्ट्री ऑफ रोड एंड ट्रान्सपोर्टाक धाडिल्लो आसा आनी ह्या एलिवेटेड ब्रिजाचेर रोखडेंच सँक्शन येतलें आमी तोय बेगींतल्या बेगीत पर्वरीचो स्ट्रेच जो आसा तोय कंप्लीट करतले फुडें लोकांक त्रास जायना आसतना कित्याक दोनी सायडीक घरां आसा सर जे आता इंटरनल रोड्स आसा तांकां ते पॅचेस केल्या आनी म्हणजे 2-3 दीस पयलीं पॅचेस केल्या आनी पावसान ते आतां 2 दिसांनी तो धुवले सगळो परत रोड आसा तसो होना पडलेले दिसता सो तुमी एक बरो क्वॉलिटी रोड करपाक कॅब दिना आमी सदांच आमी कॉन्ट्रॅक्टरा कडेन जे एजन्सी आसा तेंचे कडेन हे ऑटोमिक्स कार्पेट जे स्ट्रक्चर आसा ऑटोमिक्स कार्पेटाचे 3 वर्सांचे मेंटेनन्स बरोवन घेतलेले आसा आमी एग्रीमेंट आनी स्ट्रक्चराचे 5 वर्सां तेजे प्रमाणे तो समज रोड घातलो आनी ह्या मनसुनाक गेलो जाल्यार फुडल्या
नोव्हेंबराक ऑक्टोबर नोव्हेंबर डिसेंबराक त्यांनी ते फ्री ऑफ कॉस्ट ताका परतून ऑटोमिक्स घालचे पडटले पूण म्हाका दिसना खंय अशें ऑटोमिक्स घातलेले आतां ह्या जानेवारी टू मे म्हटल्यार ऑटोमिक्स कार्पेट घातलेले व्हांवोन गेले अशें खंयच ना बरें हांवें जाल्यार पळोवना तूं म्हणटा बरोबर हांव पळोवना ते थोडं कितें आसतलें थोडें कितें जालें पट्ट्या पावसान बी घातलेले थोडे दिस. हय लास्ट पावसाक घालपाक आयल्ले तेन्ना त्यांनी ऑटोमिक्स कार्पेट रेडी करून हाडलें तें ओतयलें तेजे वयल्यान रोलर जावं ताका तें काम करूंक मेळना ऑटोमिक्स कार्पेट घालतकीर सगळें काम जावपाक जाय आनी अकस्मात ते पावसूय पडलो ते थोड्यो एक लास्ट 10 ट्रिप्यो 10 ते 15 ट्रिप्यो अशें जाल्लें दिसता पूण तो एजन्सी परतून पूण आतां नॅशनल हायवेचे 100 किलोमिटर रोड सध्या ऑटोमिक्स कार्पेट घातल्या ते तूं एकूय म्हाका नॅशनल हायवेचो असो दाखय जो रस्तो व्हांवून गेलो म्हणून आतां तुका एक 5 ट्रिप्यो तितूंतले एक 0.1% समज व्हांवून गेले ते व्हांवून गेले म्हणना आनी ते कितें जालें 15 तारखेक पावस मे म्हयन्याच्या 15 तारखेक पावस पडलो सायक्लोन आयलें आनी तेंगेलें कितें आसलें पयलीं ऑर्डर आसली ती कितें ऑटोमिक्स कार्पेट आमकां हे टायमार घालपाक जाय तेंच्यांनी त्यो 10-15 ट्रिपी हाडलेल्यो पळय त्यो वतयल्यो पळय थंय प्रॉब्लेम जालो इतलो एक कॅपे मातशें प्रॉब्लेम जालो कॅपे तेगेलो तो ऑपरेटर पॉझिटिव्ह जालो कितें आनी कितें गेलो घराचो आनी तेजे वयल्यान ते ऑटोमिक्स कार्पेट घालतले मागीर ते रोलिंग जालें ना तेजेर प्रेस जावपाक जाय ऑटोमिक्स कार्पेट तें जालें ना तेणी हें केलें पूण हांवें 100 किलोमिटर नॅशनल हायवे एक्झिस्टींग गोंयचे जावं ते चुल्ला घाट जावं ते करमल काणकोण जावं ते अनमोड घाट जावं ते फोंडा टू तुगेले ओल्ड गोवा हे रोड घातल्या वेर्नाय रोड एक्झिस्टींग नॅशनल हायवे रोड ऑटोमिक्स कार्पेट घातले आमी आनी पावस बेगीन पडलेल्या कारणान आमकां काम कंप्लीट करूंक मेळना सायक्लोन आयलें म्हणून तेजे खातीर आतां 30% पेंडींग उरलां ते आमी नोव्हेंबराक स्टार्ट करतले ऑक्टोबर नोव्हेंबराक स्टार्ट करतले पूण जे पळय 100 किलोमिटराक जवळ जवळ 70 किलोमिटर ऑटोमिक्स कार्पेट घातला जावं 60-70 तितूर तुमी दाखोवं ते खंय व्हांवोन गेलो म्हणून आनी ताका 2 कार्पेट आसा ते ऑटोमिक्स कार्पेट 2 लेयर आसा एक फर्स्ट आनी सेकंड थोडे कडेन फर्स्ट घातलो मागीर पावसा खातीर सेकंड कार्पेट आमकां घालूंक मेळना पूण ते सेकंड कार्पेट आमी आतां नोव्हेंबराक जेन्ना मनसून सोंपतलो तेन्ना ते स्टार्ट करता तेंची बिलांय तशी जावची ना त्यांनी कितें काम केलां तितलीच बिलां जातली रनिंग बील तेंगेलें मिनिस्ट्री ऑफ रोड एंड ट्रान्सपोर्ट फारीक करता तांकां 150 कोटीचे ऑटोमिक्स कार्पेट आमी नॅशनल हायवेन सँक्शन केले घातले थंय खंयचेच म्हाका दिसता रोड आतां घातलेले फ्रेश ह्या जानेवारी टू मे म्हटल्यार खंयचेच व्हांवोन गेलो ना फक्त 10 ऑटोमिक्साच्यो ट्रक हे 15 मे हांगसर एक एम रावाचे आनी एक केपें जालें आनी एक मानिकडे जालें हे 3 कडेन जाल्लें मातशें पूण मागीर तेंच्यांनी आनी ऑटोमिक्स कार्पेट घालपाचो प्लांट जो आसा तो बंद दवरला सो तुज्या टायमाचेर सगळें बरें जालां पयलें कांय आनी पयलीं आतां पळय कितें करतलो पयलीं तेजें लक्ष नासलें न्ही मिनिस्टराचें ना हांव म्हणटा कोणी लक्ष दिवपाक न्ही आपूण स्वता डिपार्टमेंट जबाबदारी घेता मिनिस्टरान स्वता लक्ष घालपाक जाय आनी मातशें तापपाक जायना कोणाचेर बेश्टें तो तापतालो तें म्हाका खबर ना तो आतां कितें ना कितें आसा फाटल्या हांव जेन्ना 19क चार्ज घेतलो एक रस्त्याची परिस्थिती सारकी नासली आयज तुमी पळया खंयच्यान खंय जाला बऱ्यापैकी रस्ते मेळटा आनी म्हाका दिसता डिसेंबर 2021 म्हटल्यार बरे सारके सगळे रोड सामके जाय तशे गोंयकारांक मेळटा रस्त्यांची परिस्थिती तशी नाशिल्ली जाल्यार गव्हर्मेंटान ताका मंत्री कित्याक केले ते तें म्हाका खबर ना तेका विचार पण सर इंटेरियर ते पणजेचेर आसा पणजे कॅपिटल सिटी आसून गोंयाची पळय जाल्यार रस्ते सगळे इंटेरियर सगळे पिड्डर जाता बाटल्यांच्यान वयर चडटा जाल्यार सावथीच्यान आल्तीन वयर येता आतां शहरांत जें आसा शहराक हें तुगेलें सिवरेज ट्रिटमेंटाची पायपलायन सगळ्याक चालू आसा आतां सिवरेज ट्रिटमेंट पायपलायन आनी सिवरेज ट्रिटमेंट प्लांट हे प्रत्येक शहराक जावपाक जाय हें एनजीटीची ऑर्डर आसा आनी कोस्टल बेल्टाचेर जावपाक जाय ते प्रमाणे सरकाराचो प्रयत्न आसलो फाटलीं कितलींशींच वर्सां ही सिवरेज ट्रिटमेंट प्लांट बेगीन बेगीन जावचे पूण काम करता आसतना काम वाडीत गेलीं जमनीपणाक खंय रॉक एरिया लागले थंय तुगेलें ड्रील मशीन काम करना अशें अशें वाडत रावलें पूण आमचे प्रयत्न आसा आतां ह्या 2021 डिसेंबर म्हटल्यार सिवरेजीचें काम जातलें आनी तेजे वयर ऑटोमिक्स कार्पेट घालपाक सगळ्या वकोटे दिल्या आमी फोंड्या दिल्या तूं म्हणटा पणजे सगळ्याक दिल्या तालेगांव सगळ्याक वकोटे दिल्या ऑटोमिक्स कार्पेट घालपाक रोड रिपेर करपाक ऑटोमिक्स कार्पेट जातले पावसा उपरांत जाता आतां पावसाक जे मॅन होल आनी सिवरेज ट्रिटमेंटाची जी पायपलायन आसा ते सगळे आमचे रिपेरिंगाचें काम आमी आतां पावसाक कंप्लीट करतले आनी नोव्हेंबराक हे ऑटोमिक्स कार्पेट घालपाक स्टार्ट जातले डिसेंबर जानेवारी म्हटल्यार सगळे रोड बरे जातले आनी सिवरेज म्हणटा ती जमनी पयलींचें पोल्युशन हे कंट्रोल करपा खातीर सिवरेज ट्रिटमेंट प्लांट हे गरजेचें आनी सगळ्या लोकांनी सहकार्य जमनी ताचे खातीर एक खोडलें उरलां आनी काय ना जमनी पोंदाक पोल्युशन जाता सिवरेज घातल्यार
सिवरेज हो ती सेफ करता सिवरेज ट्रिटमेंट प्लांट हे घालता ते जमनीपोना पोल्युशन जावपाक न्हू कित्याक पयलीं सगळे सुट्टाले. सोपीट मारताले आनी गटरांक सोडटाले आनी सोपीट ओवरफ्लो जाताले लोकांक त्रास जाताले पयलीं चिंतून झाले न्हू पयलीं केलें काही आता कितें आसता जशें आमी स्वतंत्र जाले 1961 आमी आतां फुडें फुडें डेव्हलप जायत वता आनी जशें आमी गोंय फुडें वचत रावतलें पयलींच्या मिनिस्टर सरकार भारतीय जनता पयलींच्या पार्टी मिनिस्टरान तुमच्या भाशेन कित्याक चिंतून आतां तें म्हाका खबर ना पूण भारतीय जनता पार्टी सरकार चलयता आसतना सगळ्यांचो विचार करता 12 तालुक्याचो 40 मतदारसंघाचो आनी मुद्दाम पळय तूं 40 मतदारसंघ व्यवस्थीत रित्या बऱ्यापैकी काम आसा परवरी सुद्दां पळय बऱ्यापैकी काम चालू आसा 15 MLDचो वॉटर ट्रिटमेंट प्लांटाचें काम चालू आसा 5 MLD आनी थोडे रेडी जातलो ऑपोजिशन म्हणटा तुमी कामूच करना बरोबर बरें काम चलता सालेगांव कॉन्स्टिट्युएन्सी बरें काम चलता सिवोले बरें काम चलता रॉ वॉटर पावल्लें आसा फाल्यां ते 5 MLD ट्रिटमेंट प्लांट घालतले अशें सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सी बरें काम चलता ऑपोजिशन बिशन आतां तुगेलो आमगेलो मंत्री आमदार रिजनल बाब तेगेली कॉन्स्टिट्युएन्सी कुर्तरे बऱ्यापैकी मरे तूं वचोन पळय रस्ते बिस्ते सामके आतां चकचकीत जाले आसा बरें मडकय कशें काम चलता मडकय तूं पळोवता मडकय सामकी चकचकीत जाल्लो तेणी केला आनी आमी केला आतां तुवें चोड केलें अरे विचारलें तेगे एक फायल दवरलेले ना कोणाची फायल दवरना आनी आमी पर्सनल हें दिता पर्सनल फ्रेंडशीप फ्रेंडशीप न्ही प्रत्येका कडेन प्रत्येक कित्याक गोंयचे सगळ्यांचें काम जावपाक जाय एकूच कॉन्स्टिट्युएन्सी काम वयर सरपाक जायना आतां फालतू जॉब काडटा आतां सुद्दां आमी सोसायटीत जॉब घेवपाक सगळे कॉन्स्टिट्युएन्सी वांटून दितले पयलीं एक एक कॉन्स्टिट्युएन्सी जाताले आतां तूं म्हणटा हांव म्हणटा म्हणजे सगळे समान आमचे भारतीय जनता पार्टीचें धोरण आसा गोंयांत 40 मतदारसंघात 12 तालुक्यात समान काम करपाचें आनी जें कितें काम आसा लोकां खातीर आमी वावुरता आनी वावूर करपाचें सो यू हॅव गिवन अ जस्टिफाय टू युअर मिनिस्ट्री तुमकां कितें दिसता तुमी न्याय दिला तुमच्या डेफिनेटली हांव 2019 हांव मंत्री जालो म्हाका भारतीय जनता पार्टीन PWDचो मंत्री केलो त्या बरोबर म्हाका हँडीक्राफ्ट टॅक्सटायल हे मंत्री दिल्ले आसा गोवा गॅझेटी म्हाका दिल्ले आसा त्या प्रमाणे हँडीक्राफ्टाक सुद्दां बऱ्यापैकी काम केल्लें आसा हँडीक्राफ्टाक आमी गोंयभर जेंकां आमी 20 जाणांचो महिलांचो ग्रूप आमचे कडेन एप्लिकेशन करीत जाल्यार आमी तांकां 3 म्हयन्याचें ट्रेनींग दिता आनी एक टिचर दिता मागीर ट्रेनींग दितरी तांकां अपॉयंट करता दुसरे कडेन खंय अशें कॅम्प आमी आसत 20 जाण ग्रुपाचो महिला मंडळ सेल्फ हेल्प ग्रुपाचो तांकां ट्रेनींग दिवपाचें ट्रेनींग आमगेलें तुगेलें कात्या पासून तुगेलें सूम करपाचें पांय पुसणी करपाची मागीर शिवण क्लास करपाचें अशें मागीर तुगेलें बांबू पासून तयार करपाचें मातये पासून मडकी बिडकी अशें विविध तशें तशें कोणाक कशें ट्रेनींग जाय तेणी एप्लाय करीत जाल्यार आमी तांकां हँडीक्राफ्टाचें बऱ्यापैकी ट्रेनींग दिता आनी हँडीक्राफ्टाचें आमी सगळें फाटल्या दिसांनी आतां हें लॉकडावन आसलो हो जो कर्फ्यूचो विशय आसलो म्हणून सगळे कोविडा खातीर पॅन्डेमिका खातीर सगळ्याक आतां जी एक्झिबिशनां भरतालीं ती बंद आसा गोंयाकय आनी गोंयच्या भायर आमी त्या ग्रुपाक समज तांकां आवड आसा इच्छा आसा एक्झिबिशनाक आपले स्टॉल लावचे ते सुद्दां आमी तांकां गोंयांत 2-3 एक्झिबिशनाक स्टॉल लावन दिल्ले आसा गोंयच्या भायर सुद्दां राज्याक समज अशें एक्झिबिशन भरता जाल्यार थंय सुद्दां आमी तांकां मदत करताले आमच्या थंय वचपाक तांकां स्टॉल लावपाक रजिस्टर करपाक म्हणजे आमचे हँडीक्राफ्ट फुडें गोंयचे जे सेल्फ एम्प्लॉयमेंट तयार करपी जे महिला आसात आनी जावं पुणे तांकां फुडें व्हरपाक आमचे हँडीक्राफ्ट काम करता गोंयभर PWD सांगू तुका 2019 ते 2021 म्हटल्यार आमी सगळीं कामां हाती घेतलेलीं आसा आमकां जल जीवन मिशनाचें बऱ्यापैकी काम चलता प्रत्येक घराक नळ दिवपाचें नळाक उदक निवळ दिवपाचें आमकां 300 कोटीचे ड्रॉईंग प्रोजेक्ट रिपोर्ट धाडलेले 100 कोटीचे सँक्शन मेळ्ळें त्या प्रमाणे आमकां आमी प्रत्येक पंचायतीक 191 पंचायतीक वॉटर टेस्टिंग किट दिल्लो आनी थंय पंचायतीक कोणी समज कंप्लेन हाडली तेगेले थंयच वॉटर टेस्ट करूंक मेळटा दुसरें म्हटल्यार जें कनेक्शन 3,500 आसलें उदकाचें तें आमी 500 रुपीसान लोकांक एवेलेबल करून दिल्लें आसा हें सगळें केंद्र सरकाराच्या योजने प्रमाणे आमचें सरकार चलता आमकां नॅशनल हायवे सुद्दां सेंट्रल गव्हर्मेंटान 150 कोटी रुपया एक्झिस्टींग नॅशनल हायवे हॉटमिक्स कार्पेट घालपाक 150 कोटी दिले आमकां रिजर्व इन्फ्रास्ट्रक्चर फंड आमकां सेंट्रल गव्हर्मेंटान 60 कोटी आमकां सँक्शन केलो जे स्टेट हायवे आसा तांकां बारीक कलवट या ब्रिज घालपाक जावं तांकां हॉटमिक्स कार्पेट घालपाक 60 कोटी रुपया आमकां सँक्शन करपाचे स्टेजीर आसा अशें सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे पयशे हाडले आमी
आनी आमचे सिवरेज जे काम आसा तें सुद्दां खूब कडेन इनकम्प्लीट उरलेलें. आतां परवरी सुद्दां सिवरेज ट्रिटमेंट प्लांट घालपा खातीर जागो आयडेंटिफाय जाल्लो. मागीर परतोन तेजेर डिस्कशन जालें, परतोन तो कॅन्सल जालें कदंबाचेर. म्हणजे आमी आतां परतोन रिव्यू मिटींग घेवन जे परवरीचे सिवरेज ट्रिटमेंट प्लांटा खातीर विचार केला आनी बेगींतल्या बेगीन सिवरेज ट्रिटमेंट प्लांट घालतले. कित्याक नेटवर्कींग सगळें परवरी सालेगांव हें सगळें नेटवर्कींग जाल्लें आसा. आतां कोस्टल बेल्टां सुद्दां आमकां प्लांट घालपाक जाय. आमी प्रत्येक आमदाराक, प्रत्येक पंचायतीक आमी लेटर धाडलेलें आसा. कित्याक तुमी सिवरेज ट्रिटमेंट प्लांट घालपा खातीर जागो आयडेंटिफाय करून आमकां दिवचो. तो जागो आमी सिवरेज कॉर्पोरेशना मार्फत विकते घेता आनी थंय सिवरेज ट्रिटमेंट प्लांट बारीक बारीक प्लांट करून ते कोस्टल ब्लॅकाचेर तो मतदारसंघ ती पंचायत जमनीपणां जें पोल्युशन जाता तें कंट्रोल करपाक, दर्याकय पोल्युशन जाता हें कंट्रोल करपा खातीर काम करता. रस्त्याची डेटी आमी दिल्ल्यो ना न्ही. जे नॅशनल हायवेचे जुवारी ब्रीज चलता, आटपदरी 2 जुवारी ब्रीज जावं बाकीचो दोनी सायडीचो जो एलिवेटेड ब्रीज, बाकीचे पत्रादेवी टू तुगेलें परवरी हो नॅशनल हायवे, वेस्टर्न बायपास, मागीर लोटले टू परवरी मिसींग लिंक, हे सगळे आमी बेगींतल्या बेगीन काम करपाचो प्रयत्न आसलो. हे पॅन्डेमिका खातीर मातशी डेट आमची हाल्ली. मे जून आसले आमचे डिसेंबरा कडेन पावले आतां. आनी डिसेंबर म्हटल्यार म्हाका दिसता हांव म्हणटा सगळे नॅशनल हायवेची काम चलता ही क्लोज जाता, कंप्लीट जातले. इलेक्शना वयच्या पयलीं हें सगळें जातलें. हय हे इलेक्शन मुखार आसा म्हणून ही कामां कंप्लीट जाता ना. हे पयलींच्यान प्लॅनिंग आसा आनी ही कामां कंप्लीट जातली बिफोर तुगेलें टर्म सोंपच्या 2021 पयलीं. डिसेंबर. आमचो टर्म कामां कंप्लीट जाता. आनी नवीं कामां आमी सेंटरा कडेन धाडल्या. मिनिस्ट्री ऑफ रोड ट्रान्सपोर्टा कडेन आमी नवीं काम धाडलेली आसा. जी तितून नवीं कामां भितर एलिवेटेड ब्रीज परवरीचो जो हायट वाडोवन जवळ जवळ 7 मीटर हायट जातली तेजी. आमी बोरये ब्रीज आमी धाडला. मागीर तुगेलो बायपास म्हणजे बोरये टू ढवळी म्हणजे जो बोरये बायपास जो आसा तोय धाडलेलो आसा. तशेंच भोमाचो बायपास धाडलेलो आसा. त्या प्रमाणे आमी वास्कोचें जें आमचें जॉयंट वेंचर काम चलता, MPT, गोवा गव्हर्मेंट आनी नॅशनल हायवे ह्या तिगांच्या जॉयंट वेंचर काम चलता. तें सुद्दां 95% काम जालां आनी तेंय कंप्लीट आमी बेगींतल्या बेगीन करतले. अशें म्हणजे विविध तरेची कामां फुडें व्हेल्लीं आसा. म्हणजे खंयच डिपार्टमेंटाक कमी करपा खातीर आमचें डिपार्टमेंट खंयच फेल जालें ना. हें डिपार्टमेंट आमचें PWD डिपार्टमेंट खंयच फेल जालें ना. वेवस्थीत कामां चलता आनी टायमार कामां कंप्लीट जातलीं. थँक्यू.